किती हवी ते a lot from Maghdum Ashraf Nagar. I am the secretary of Maghdum Ashraf Nagar Cooperative Society. We are thankful to each and every one, the PW department, the RD department, the MLA sir, Panchayat and Zilla Panchayat, and above all the media people also for taking this opportunity and forwarding to the rest of the area. And God bless each and every one. And we will see in the future the true flow of the Jhari after the construction and the build of the area. Thank you very much and God bless. आज आम्ही स्प्रिंगेचें इनोव्हेशन केलां आमचे हे जोरीचे कोनसुवा जाय ती ही जोरी आतांची न्ही बरी पयली जोर ती तेका मेंटेनन्स आसूना उदक बेश्टे कांय कोणाले बरें उदक हय जोरीचें उदक ते मिक्स जाताले सो आमी सराक रिक्वेस्ट केलें आमच्या अशरफ नगर आमच्या सरान आमकां रिक्वेस्ट केलें की आमी सराक मेळया आमचें काम त्या सराक दिया सो सराक आमी दिलें प्रपोजल धाडलो थ्रू पंचायत धाडलो थ्रू अशरफ नगर धाडलो आनी सरान म्हणलें आपूण कोत्ता आनी सरान इनिशिएटीव घेतलें सर खूद येयलो चोवपाक ती जर चलता तेणी आनी तो इतलें बरें उदक आहा सो जायत्यो जोऱ्यो आसा आमच्यो काबार जाल्ल्या त्यो मेंटेन करना काबार जाल्ल्या जोऱ्यो काबार करून सर सरान इनिशिएटीव घेतल्या की जोर आपूण करून दितलो म्हूण आनी तेणें आमकां आयज हेजें काम आमी चालू केलां आनी सराक हे कामाक लागून आमी सगळे आमचे अशरफ नगर आनी आमचे कोणसुवाचे सगळे भाव तेका देव बरें करूं म्हणटा थँक्यू सर आमचे सर MLA बाबा सर आंतून वाज आमकां थँक्स म्हणटा आज आमी हांगा कोणसुवा हांगा इनॉग्रेशन केल्लें आसा स्प्रिंगीचें आनीक ब्युटिफिकेशन करतले आनी हेच हितून आमी सगळें मेंटेन करतले ते स्प्रिंगीचें सो ऑल द बेस्ट थँक्यू कोणसुवा गांवांत आमी आसा आनी झरीचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा हें झरीचें उदक म्हणल्यार सारकें फ्रेश क्लीन आनी सारकें बरें उदक हें असली उदक आमी सांबाळून दवरूंक जाय आनी आयज हें काम स्टार्ट केल्लें ते पळय मातशें तें बरे भाशेन प्युअर आनी हें करून सेफ करून दवरतले कितें मिक्स बी जायना जावपा आनी लोकांकूय तें यूज करूंक मेवतलें आमी हे कोणसुवा गांवांत जेन्ना आमचे जे गांवचे भाव तांच्यांनी सगळे मागीर एक प्रपोजल दिलो आमचो मायकल पंच आणि ही जेन्ना आमी सायडीर येयले तेन्ना आमी पळयलें हांगा एक जोर आसा स्प्रिंग आसा आनी स्प्रिंग इतली सारकी इतले 20 वर्साक 12 म्हयने हें उदक हांगासर येता आनी कोल्ड सारकें जाता म्हणजे कोल्ड हात घातलो न्हू इतलें कोल्ड येता आनी म्हाका स्प्रिंग जावपाक म्हाका इतलें दिसलें की कितें उदक एवरी टायम हें भायर वयता आनी हेका मेंटेनन्स केन्ना जावंकूच ना जेन्ना म्हाका दिसलें तेन्ना आमचे डिपार्टमेंटाक जे RDA जे आमचे डिपार्टमेंट आसा जे आमचे चिमणी आसा जावं आमचे बाकीचे तेजे AE सगळे आसा आनी म्हाका भरपूर सपोर्ट केलो आनी हांवें जो प्रपोजल आमी RDA ऑफिसरान हांवें घातलो आनी तेन्ना आमचो एक्स मिनिस्टर गोविंद गावडे सर RDA मिनिस्टर आसलो तशेंच आतां आमचो CMूय आसा तेणी सगळ्यांनी म्हाका आदार दिवन आयज आमी हाचें इनोग्रेशन केलें आसा हांव काल सगळे आमच्या डिपार्टमेंटाक तशें गव्हर्मेंटाकूय काल देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ही जी स्प्रिंग आसा ही आयज आमी बांदपाक घेतलेली आसा आनी म्हाका दिसता कितले दिसांनी खबर जातली ती आनीक 15 दिसांनी म्हाका दिसता आमचें हें काम कंप्लीट जातलें आनी हो एस्टिमेट जावन आसा 14 lakhs आनी हो 14 lakhs हो सँक्शन जाल्लो आसा आनी हांव समजता ही आमची सगळीं गांवची भावां भयणां जेन्ना हें आमचें काम जातकच हें जी कितें मेंटेन करपाक सायडीन बा कितें आसा तें मेंटेन करपाची चड गरज आसा आनी इनकेस कितें आसा जाल्यार म्हाका दिसता सरपंचानूय हेजेर लक्ष घेवपाक जाय कित्याक हांगासर आमचे पंच आसा तेणें एक लक्ष घेवपाक जाय कित्याक हें उदक 12 म्हयने हांगासर उदक कित्याक आमी लास्ट टायम मेयांक येयल्ले मेयांक देखून हें उदक कंटिन्यू आहलें आनी हें कंटिन्यू सारकें आमचें कांसावली ते हितून दर्यान वयता सारकें फूल इतलें उदक इतलो आमकां म्हाका दिसता आमची कॅसरवाल कोण आहा म्हण देखून खबर ना कोणसुवाची जोरी आहा म्हण कोणाक खबर ना म्हाका दिसता ही आमी मेंटेन करपाची गरज आनी म्हजें एक स्वप्न आसा जी जोरी आसात जावं तुमकां खबर आसा लास्ट टायम आमी कॅसरवाल जोरी ऑलरेडी आमचें काम चालू आसा ह्यो मेंटेन करपाक जाय आनी एज अ MLA म्हजी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आनी आमचे पंच सरपंच डेप्युटी सरपंच आनी हें मेंटेन करपाची गरज आसा हांव समजता तुमी हांगासर सगळे हांगासर आयले तांकां लागून तुमकां सगळ्यांक हांव काल जाता देव बरें करूं म्हणटा देव बरें करूं
सर तुम्ही मागच्या थोडे